केन्नाच करनाशिल्ले. गेले जाल्यार 7 महिने जाले. म्हणजे त्या 125 वर्षाच्या म्हत्व खातीर खूब बरें करून वैजकी करतले. आतां तातूंत एक तुका मेळटलें रोशनाई, शहराची रोशनाई. चारीक पोस्ट कारण 2023 एक रेजोल्युशन आसा म्हणजे बूक आसा तेजेर बरयल्लें आसा अध्यक्ष उपाध्यक्ष सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर हो सिनियरिटी प्रमाणे हेच्या पडटा आनी गेल्या वर्साच्या मिटिंगेक ताका मान्यता मेळिल्ली आसा. सो म्हाका दिसता ह्या वर्साच्यान ताका पण ताणें हांगा ह्या रोडार घाली आनी त्या फाटल्या रोडार कसो पाळाव सोडलो ते पाळाव सुद्दां नाशिल्ले. दोन नांव आतां सगळें एक मिनीट हांव सांगता तुका आमी ठरयल्लें 3 लाख जितले लायटीक ताका दिले. संजय लायट आशिल्ले ताका 3 लाख फावो आशिल्ले. तशेंच फाटल्या वर्सा अख्ख्या शहरान की भायर सगळ्यात पयलीं हांव दामोदर श्री रामनाथ दामोदराक नमन करून हांव म्हाका बरो आशिर्वाद दिलो प्रेसिडेंट जावपाक. तशेंच आमचे सेंटर कमिटीचे श्री प्रशांत जोशी हाणेंय म्हाका बरो सपोर्ट केलो. तशेंच आमचे बॅकबोन म्हणटा जे आमचे दामोदर देवळाचे आनी सगळे गायड करता आमकां जे परेश भाई हेंच्यांनी म्हाका बरें प्रोत्साहन केलें की ह्या फाटीक हांव सिनियर आसलो त्या कारणान म्हाका प्रेसिडेंटशीप मेळ्ळें. बाकी सगळे सभासद तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सेकंड आमचे ट्रेजरर उपाध्यक्ष आनी मेन म्हणल्यार सेक्रेटरी आमचे पयले पासून अनुभवी सेक्रेटरी हे म्हाका मेळ्ळा त्या बद्दल हांव खूब आभारी आसा. तशेंच हांव लोकांक विनंती करता की आमच्या 2 दिसांत आमचो 30 जुलयाक सप्ताह आसा तेन्ना पयले दीस नाल्ल दवरतात त्या दिसाक जी 12 ती 2 पर्यंत इतली गर्दी जाता तेन्ना लोकांक आव्हान करता जे ऑफिशियल्स सुद्दां कोण आसा तांकां सुद्दां तेंच्या बरोबर सगळ्यांक 1 किंवा 2 मनशाकच घेवन येवपाचें. खूब विनंती करता बाकीच्या MLA मिनिस्टरांक सुद्दां की त्यांच्या बरोबर सुद्दां ते आरतीक येता तेंच्यांनी जरूर येवपाचें पण 1-2 जाणांक हाडपाचें. गेल्या फाटीक सुद्दां आमी खूब अपील केल्लें तरी पण हांगा जागो कमी आशिल्ल्या कारणांनी हांगा म्हणल्यार इतली रश जाता की घुस्मटल्या भशेन जाता सगळ्यांक आनीक चड प्रॉब्लेम जावंक शकता हेच्या फुडें आनी अशे प्रॉब्लेम एक जाल्ले आहा त्या साठी आमी खूब प्रिकॉशन घेवंक सोदता. इवन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सुद्दां आमी आमची टीम वचून सिनियर वचून मेळ्ळेली आहा आनी तेणेंय आमकां आश्वासन दिल्लें आहा. अशें हांव लोकांक विनंती करता की 2 दीस इवन समाप्ते दीस गोपाळकाल्याक जे आसा भुरग्यांनी सुद्दां समजपणाने देवळान भितर येवन नाल्ल दवरून सगळे व्यवस्थीत आरती करून समाप्ती बरे भशेन जावंक अशें तेंचे कडेन मागता. तशें श्री रामनाथ दामोदर देवा कडेन हांव विनंती करता की सुरळीत सगळे व्यवस्थीत जावनी म्हणून देव. सगळ्यात पयलीं आमची श्री दामोदर भजनी उत्सव समितीची आयची ही आमसभा जाल्ली आसा. 126 वर्सां आमच्या दामोदर भजनी सप्तकी जाता. त्या निमतान नवीन उत्सव समिती काडपा खातीर आयज आमची आमसभा जाल्या आनी ह्या आमसभेन कशा पद्धतीन आयोजन करचें खास करून तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जे काय आमचे कांय म्हयन्या फाटीं शिरगांवची जी घटना
त्याच्यानंतर पयर बेंगलोर जे क्रिकेट फायनली टायमार जे काही इन्सिडंट्स जाले हेजी आमी तेजेर चर्चा केली आणि आमी कशा पद्दतीन सुरळीतपणे तेजें आयोजन करता हेजेर आमी बारीक चर्चा केल्ली आसा आणि हे करताना आमी आमचे डेप्युटी कलेक्टर जे आसात भगवान करमली यांचे कडेन उलयल्ले आसा आणि तांकांय आमी रिक्वेस्ट केला की सरकारचे जर कितें गायडलायन्स आसा जाल्यार ते तुमी आमकां सांगा त्या प्रमाणे आमी तें काम फुडें वचपाक आमकां बरें पडटलें आणि अदरवायज सुद्दां आमी हे जे आसा हे म्युन्सिपाल्टी आमचे स्थानीक आमदार किंवा डेप्युटी कलेक्टर पुलीस ऑथॉरिटी हांकां घेवनूच हे फाटी आमचो जो 2 दिसांचो आमचो सप्तक आसा तो करपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो आणि सांगपाक म्हटल्यार ह्या फाटी आमची उत्सव समिती आसा तेजेर आमचो नरेंद्र गुरव जो सिनियर मेंबर आसा तो ह्या फाटी अध्यक्ष म्हणून वचून आयिल्लो आसा उपाध्यक्ष म्हणून आमचो महेश नायक गेल्लो आसा सेक्रेटरी म्हणून परत हे फाटी जबाबदारी म्हाजे कडेन दिल्ली आसा आणि ट्रेजरर म्हणून आमचो दिलीप काजळे जो दत्तगुरू देवस्थान आसा तेजो आमचो अध्यक्ष आसा तसो अशें करून आमचे बरें लायक मायंडेड आनी बरें एक सेलेक्टीव अशें कमिटीची काडलेली आसा आणि हे सगळें आमी जे आसा आमच्या सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष प्रशांत भाई जोशी आणि आमचे मेन जे आधारस्तंभ जे आसा परेश भाई जोशी ते यांचे मार्गदर्शन घेऊनच हे अंदू वर्साचे हे आयोजन जातलें हांव सगळ्या वास्कोच्या तशेंच गोंयच्या भाविकां कडेन मागता की आमी सगळ्यांनी सुरक्षीत रावन वेवस्थीतपणे हे फावटी आमी सगळ्यांनी दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी हो उत्सव बरे तरेन सेलिब्रेट करपाक आमकां सहकार्य मिटिंगेन आमची वार्षिक आमसभा आशिल्ली वन मेजर थिंग वॉज आमचे इलेक्शन टू द न्यू कमिटी ह्या वर्साची ती वेवस्थीत पार पडली सगळ्याच्या सहमतान अध्यक्ष उपाध्यक्ष सेक्रेटरी ट्रेजरर सगळ्यांची निवड जाली आणि ह्या वर्सा आमी तांकां मेंबरांक कितें सांगलां की आतां नवीन आमकां गायडलायन येवपाच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान मदीं शिरगांव पळय हें जालो ताका लागून कितें जालां की गव्हर्मेंट हेज ऑल्सो डिसायडेड की असले उत्सवाक ताका एक नोडल ऑफिसर अपॉयंट करतले आणि ताच्या मार्गदर्शना खाली हे सगळे कार्य करून घेवपाचे हे जातात कित्याक स्टॅम्पेड बिम्पेड प्रकार खूब वाडपाक लागले आतां शिरगांव जाले आनी आतां मागीर म्हणजे म्हाका देवाचे उत्सव न्हय पूण रिसंटली बेंगलोराक जालें सो हातूंत कितें जाता लोकांची लायफ हें जाता एट रिस्क ते सगळें अवॉयड करपा खातीर आमी आमचे नवे कमिटीकूय सांगलां की तुमी बाबा रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन काम करचें पडटलें कित्याक तांकां कलेक्टर पुलीस हांचे कडेन कॉर्डिनेशन करून वेगवेगळ्यो तांकां नवीन सुचना येतात त्यो मान्य करून काम करचें पडटलें तशेंच आनी एक मेजर डिसिजन केल्लें सप्ता जेन्ना स्थापना जाता नाल्ल देवपाचो तेन्ना भयंकर गर्दी जाता भितर ताजेरूय कंट्रोल हाडचो अशें म्हणून डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां त्या प्रमाणे आमची कमिटी आउट करतली टू सी दॅट कांय जायना तशेंच आमकां तें गोपाळकाल्याच्या वेळार तेच जाता पयलींच भितर सरतात ते तांकां तांणी सांगलां की तो नाल्ल घेवन ताका भितर सोडल्याच्या मदीं लोकांक सोडचें न्हय ही डिसिप्लीन जर प्रत्येकानी हे करून घेतली जाल्यार आय थिंक एवरीथींग वील बी ओके कित्याक गेल्या वर्सा 125 वर्सां आमी हाजे पेक्षा व्हडल्या हातून केल्ल्या ते सक्सेसफूल जाला सो प्रत्येक मेंबरान काम करून ते केल्लें तो अशेंच अपेक्षा आहा की ह्या वर्साय सगळ्या बरे भशेन काम करतले आनी असलें कितें पब्लीक हें जावचें न्हय ताची काळजी घेतले इतलें करून आमची आमसभा सोंपली